काल तुम्ही जो मोग दाखयलो म्हाज्या बर्थडेचा ताका लागून तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणून सोंपयना, पूण जो तुमी इतकी वर्सां आमचेर जो मोग करता, जे रेवोल्युशन तुमी आयज आपले खांदार धरून फुडें व्हेला, ताका लागून तुमकां चडांत चड देव बरें कर म्हणटा. तेजेच बरोबर हांव सॉरी म्हणटा, कित्याक ज्यो इतक्यो रिप्लाय तुमच्यो दिवपाक हांव शकना. खुबशे ट्राय केले हांवें, पूण ते आउट ऑफ कंट्रोल आशिल्ले, नियर टू इम्पॉसिबल आशिल्ले म्हाका लागून. कित्याक की जे सकाळीं तुमी जे स्टार्ट केल्ले जे विशीस दिवपाक, फेसबूक जावं, इंस्टाग्राम जावं, मागीर वॉट्सॅप जावं, कॉलिंग जावं, हे सगळें हांवें ट्राय केले, खूब ट्राय केले की रिप्लाय दितलो म्हणून, पूण मागीर जालें ना जालें. म्हणून हांव सॉरी म्हणटा. हो मोग आसा तो असोच आमी दवरुया एकामेकाचेर, कित्याक हें गोंय आमकां राखपा जाय, हें गोंय आमच्या खांदार धरून आमकां वचपा जाय. तेच बरोबर म्हाका खूब बरें दिसलें काल की आतां खुबशे आमचे जे रेवोल्युशनरी आसा ते पयलीं भियेत नाशिल्ले, पूण आयज गोंयकार भियेना. खंय ना खंय तरी वयता तेन्ना तेंच्यांनी कॉल करता तेन्ना व्हडल्यो व्हडल्यो मॅसेजी, थोड्यांनी व्हडल्यो मॅसेजी ज्यो टायप करून फक्त हॅपी बर्थडे न्ही, व्हडल्यो व्हडल्यो मॅसेजी धाडलेल्यो, ज्यो वाचतनाय कळटालें तेंचे भितर कितको जो आरजी बद्दल जावं आमचे जे रेवोल्युशनरी आसा तेंचे बद्दल कितको मोग आसा आनी कितको विश्वास आसता. आयज गोंयांत जें कितें घडटा तेजेर असोच आवाज उठोवपाची गरज आसा. जे फाटल्यान चित्र दिसता ते आमचे गांवचो भाव जो सागर मुळे, कावी आर्टिस्ट, तेणें हें कावी आर्ट आमकां दिल्लें आशिल्लें. तें मुद्दाम हांवें फाटीं दवरलां, कित्याक म्हाका तेजे बरोबर खूब उमेद जाली काल. जेन्ना म्हाजो बर्थडे आसतालो तेन्ना आमचो एक गांवचो ग्रूप आसा, सगळे पॉलिटिकल लिडर्स आसा भितर, मुद्दाम मेन्शन करता, कित्याक कसो लोकांचो फियर कसो वयता पळय. पयलीं फर्स्ट स्टेप आसा तो सदांच डिफिकल्ट आसता. कोणी जर हे जर्नीन आमचे बरोबर जर जॉयन जावपाक सोदता तांकांय सांगपाक ही मॅसेज दिवपाक सोदता की फर्स्ट स्टेप आसता तो खूब डिफिकल्ट आसता. जेन्ना फाटली इतकी वर्सां बर्थडे जाताले म्हाजे, जावं सगळे जाणां विशीस करता, हांव व्हडलेशें कांय सेलिब्रेट करना, घरा कडेन आसता, मम्मी पप्पा वांगडा आसता, आमची फॅमिली बरोबर रावता, जे आमची भुरगीं आसता, आमची व्हडली फॅमिली आमची, तेंचे बरोबर हांव टायम दिवपाक सोदता बर्थडे दिसा. कित्याक बाकीचे दिसा तांकां मेळना, तेच दिसा तांकां तो दीस आसता म्हाजो. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार भोंवत जाल्यार तुमकां सगळ्यांक रिप्लाय करपाक मेळचें ना, म्हणूनय हांव घराच कडेन आसता. पूण हें हांवें मुद्दम सांगलें कित्याक फर्स्ट स्टेप आसता तें खूब डिफिकल्ट आसता, आनी जेन्ना ती स्टेप्सां जी तुमची कावंट वाडटा तेन्ना तें खूब इजी जाता, तेन्ना तुमच्या कडेन जर्नीन खूब जाणां चलपाक सोदतात. काल आमच्या जो गांवचो वॉट्सॅप ग्रूप आशिल्लो ते ग्रुपाचेर सुद्दां एक हॅपी बर्थडे म्हूण मॅसेज येताले. हेज्या पयलीं ते सगळे म्हणटाले की आमी तुजे बरोबर आसा, पूण आमकां ओपनली येवपाक मेळना म्हणून. आतां म्हाजोच गांव न्ही, आयज खुबशे जाणां ओपनली येता आनी ओपनली ते भियेनासतना, कित्याक तांकां आतां विश्वास वाडलेलो आसता. कोणाकूय ही ज्या मुद्दम मेन्शन केलां हांवें म्हाजे गांवचे बद्दल, कित्याक प्रत्येकाक दिसतलें की हे कितें करता, तांकां खंय रिस्क आसतली, हें आसतलें, तशें कांय नासता. स्टार्टींग जेन्ना तूं फुडें सरता तेन्ना तुमची पांय कोणें ओडूं जायना. ते तुमची जी फॅमिली आसा तांकांय सांगात पांय ओडूं नाका म्हणून, कित्याक खंयची जर्नी आसा ती खूब डिफिकल्ट आसता पयलीं, मागीर ती खूब इजी जाता. आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी जे म्हाका विश केलें ते बद्दल खूब म्हाका एक भावूक कसो जालो, कित्याक हांव चॅक करतालो ह्या वर्सा की खरेंच ते भियेनासतना येतले काय म्हणून फुडें. कित्याक ते ग्रुपान खुबशे पॉलिटिशियन आसता, हे आसता, खूब जाणांनी स्टेटस दवरले, गांवचे भुरगे जे स्वता गव्हर्मेंट आसा, खूब जाणां गव्हर्मेंट ऑफिसर जे बरे बरे पोस्टार आसा तेंची मॅसेजी येयल्यो, थोडे MLAs तेंची मॅसेजी येयल्यो, तेंच्यांनी कॉल केले. आनी खुबशे जे जाग्यार आमी पांय दिला, जे जाग्यार ही क्रांतीची ज्योत पेटयला, ते जाग्या वयल्यान जाणटी म्हण भुरगीं म्हण कॉल करून विचारतालीं, खबर घेतालीं. आनी हें पळोवन खूब एक बरें दिसलें, कित्याक ही जी जर्नी आसा ती खंय तरी सोंपपाक येवना म्हणून. जें रेवोल्युशन आसा, जे पोगो बिला वयल्यान स्टार्ट जाल्लें तें रेवोल्युशन आयज सोंपपाक येवना. हें रेवोल्युशन वाडत वयतलें. हें रेवोल्युशन इतकें वाडटलें की हितूनूच आमी गोंय साल्वार करतले, गोंय राखतले, आमच्या गोंयकारांक राखतले. हें एक बर्थडेचीच मॅसेज न्ही, एक सॉरी म्हणपाचीच मॅसेज न्ही, पूण तें म्हाका मेनली ती मॅसेज दिवपाक जाय आशिल्ली की हें गोंय आसा तें आमचें गोंय, हें गोंय आमी राखपाक जाय, प्रत्येकान फुडें सरपाक जाय, प्रत्येकान विचार करपाक जाय की फर्स्ट स्टेप हो डिफिकल्टूच आसता. तशेंच फॅमिलीन तेजेर विचार करपाक जाय की तुमी जर तुमचे भुरगे जर फुडें ह्या रेवोल्युशनान जर एक उडी मारपाक सोदता, एक जंप मारपाक सोदता, ती जंप तेंची तुमी हाडूं नाका. कित्याक आयज गरज आसा प्रत्येक जाणांनी भायर येवन जें रेवोल्युशन, जी क्रांती मनोज परब, विरेश बोरकर
आनी आमचे जे इतके क्रांतिकारी हजारो क्रांतिकारी आसा तेंच्यांनी स्टार्ट केल्ली, जे काणकोणच्या पोतान ते पेडणे पर्यंत आसा अशे क्रांतिकारी भावांनी स्टार्ट केल्ली ती आयज क्रांती खूब व्हडली जाल्ली आसा. आनी हे क्रांतीन सगळ्यांनी एक आपली मशाल स्वताची पेटोवन फुडें सरपाचें. परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं, काळजांतल्यान देव बरें करूं. तशेंच परत सॉरी, कित्याक रिप्लाय करप सगळ्यांक नियर टू इम्पॉसिबल. खरें सांगता, सकाळीं म्हाका जो पयलो हांवें पळयला 5:30 AM म्हाका जेन्ना उठ्ठा हांव तेन्ना रिप्लाय करपाक स्टार्ट केल्लें, तर रातचो 10 पर्यंत तो रिप्लाय करीत आशिल्लो. आनी आयजूय थोड्यांचे रिप्लाय चालूच आसा, तांकां थँक्यू म्हणप. आनी जर कोणी चुकला आसत जाल्यार ताका खरेंच माफ कर, कित्याक हें कितें तुमी करता आमकां लागून तें बारीक गजाल न्ही. तुमी सदांच काळजां आसतले प्रत्येक गोंयकार, जावं तो कोणूय जावं, आमचो ओपोजिशन जावं आमचे बरोबर आशिल्लो जावं, हे प्रत्येक जाण आमचे काळजान आसतले. आनी अशेंच आमी हे काळजान ही ज्योत जी पेटल्या जे रेवल्युशनाची जे फायर आमचे भितर आसा ती घेवन आमी अशेंच फुडें वयतले. देव बरें करूं.